Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. तेजे फाटल्यान एक मुद्दो आहा म्हणटा तो मेन मुद्दो जो विजिलन्सान एक आमकां पी डब्ल्यू आमचो पी डब्ल्यू डीक मागीर पंचायतींनी म्हणजे व्हिडियो एक सर्कुलर काडला कितें म्हणून की म्युटेशन करपाचें आनी नंतरच कामाचें डेव्हलपमेंट करपाचें. सो हांव सरकाराक विचारपाक सोदतां, हें कित पर्यंत बरोबर आसा? जो गव्हर्मेंटान सर्कुलर काडला हें झिरो डेव्हलपमेंट जावन आसा. म्हाका अशें दिसता की गव्हर्मेंट दाखय लिपय करता. कित्या खातीर? सफिशियंट फंड्स 10 लाख, 20 लाख, 40 लाख तुमी पंचायतीक दितात आनी तो दाखयतात आनी तुमी परत व्हरपाची तयारी करून दवरल्या आयज. सो आमी ह्या जो सर्कुलर काडला हो बांदोडा पंचायत नितेश निशेध करता. तसोच हांव बाकीच्यो आमच्यो समस्त गोंयभर पंचायती आहा, हेंकांय म्हाजी कळकळची विनंती आसा की हो सर्कुलर आमी लागपाक दिवचो न्ही, कारण हो जर सर्कुलर लागलो जाल्यार गांवगीर वाठाराची डेव्हलपमेंट झिरो. आयज आमी काजूमळ काजूमळ रिवराचे प्रोटेक्शन वॉल जी आसा, डब्ल्यू आर डीचे कामाचें जवळ जवळ 72 लाखाचें कामाचें फावंडेशन घातलेलें आसा. हांगा आमकां कुळे पंचायत, मोले पंचायत आनी साकोड्डे पंचायत ह्यो ज्यो रिवरी आसा, ह्यो पंचायतींतल्यान ह्यो पास जाता आनी प्रत्येक कडेन डब्ल्यू आर डी बंधारे घालता. त्या प्रमाणे बंधारे घालतरी हांगसर ताका रिटर्निंग वॉलूय दवरता, कित्याक तें कोसळोन उदक दुसरे कडेन वचचें न्ही. आनी त्या प्रमाणे हांगा जायते बंधारे डब्ल्यू आर डी घातलेले आसा. आमी प्रपोजल दिल्ले आसा आनी आमकां चार बंधारे जाय म्हणून, कुळ्या, मोल्या आनी साकोड्ड्या ह्या वाठाराक आनी चार बंधारे आमकां जाय पडटले. पी डब्ल्यू डीच्या मार्फत पेवर्स, इंटरलॉकिंग पेवर्स, पार्किंग आनी फुटपाथ हेजें काम केल्लें आसा. जवळ जवळ पी डब्ल्यू डीच्या 11,40,000 हेका खर्च आयिल्लो आसा. We have developed our own robotic kits. The aim is basically to bridge the gap between the theoretical knowledge and the practical knowledge that we are trying to implement into our academics. So we have these kits which we have developed. So we have the Robokit Pro, we have Robokit Intermediate, and we have Robokit Beginners. So it is more to learn the technical skills as well as the cognitive skills. सो आज आमी सेन्सराचेर शिकतले, आमची स्किल्स इम्प्रुवायज करतले, आमी डिफेन्सान कितें करूं शकता ताजेर काम करतले, खंय ब्लॉक जावपाक जाय, खंय अनब्लॉक जावपाक जाय ताजेर शिकतले. अशी काहीश्यो गजाली आसात ज्यो ह्या हांगा आमी हाडल्या. प्रॅक्टिकली तुमी भुरगे सगळे शिकूं शकतले आनी आपली स्किल्स, मोटर स्किल्स भरपूर इम्प्रूव करूं शकतले. दोतोरान एक अशी बरी आयडिया घेवन तुमचे जागो आयला, एक रस्तो तुमकां दाखोवपाक तुमची तकली.